देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आयच्या दिसा मोरयेचें सर्गी घेणें आनी स्वतंत्रसो दीस आमी आचरण करता. वय भाव भयणीनो, मोरी मायन थंयसर स्विकार केलें देवाचें उतार. दैवीक उतार तिणें तिच्या काळजांत स्विकार करता आसतना ही शुभ वार्ता तिच्या त्या गर्भांत मास जावचें आमी पळयता. आनी मास जालें मात्र न्हय, ती केदाळा त्या पवित्रत्म्या भरीत जाली आनी ती म्हणटा, हांव सोम्याची चरण दासी, तुज्या शब्दा प्रमाणें म्हजें तें जावं म्हणून तें दैवीक उतार देवाकच तिणें स्विकार केलें आनी तवळ ती धांवली, ती स्वतंत्र जाली. त्या संवसारांत ज्या लोकां मदें त्या बांदपासान ती जिवन आशिल्ली, त्या बियान बें आशिल्लें, कित्याक ती आंकवार स्त्री गर्भेस्त जाल्ली. पूण कसलेय परिस्थिती जाल्यार ती धैर्यान थंयसर दावी एलिझाबेथीक भेटता आनी थंयसर ती संतोशान गायन करता. पवित्रत्म्या भरीत जावन स्वतंत्र रितीन ती सोम्याक अर्गां दिवचें आमी पळयता. आनी ती म्हणटा, म्हजो जीव सोरेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो ओत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोशान उरता. वय तिका तारण मेळ्ळा, तो तारोक सोडवोंडार म्हज्या गर्भांत आसा. वय म्हजो जीव संतोशान भरला, म्हजो ओत्मो संतोशान उठता नाचता, कित्याक ही व्हड संतोशाची खबर म्हजे थंय मास जाल्या. वय भाव भयणीनो, तिचे थंय स्वतंत्र अनुभव जालो. केदाळा जेजू क्रिस्ताक शब्द तिणें स्विकार केलो. मात्र न्ही, आज ती सर्गारोहण जायचें जाल्यार खंडीत भाव भयणीनो, थंयसर जेजू क्रिस्ताक तिणें स्विकार केल्ले वरवीं आनी आमकांय असलें भाग ती फावो करता. कित्याक म्हळ्यार आमी केदाळा जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरता आनी ती म्हणटा, तुमी तो कितें सांगता तें तुमी करा म्हणटा. वय उतराक तिणें खालती मान घाली, उतराक खालती मान घालून उतार तिणें अनुभव केलें, जेजूक तिणें अनुभव केलो. मात्र न्ही, ती म्हणटा, तो कितें सांगता म्हळ्यार ताचें उतार शाश्वत जावन आसा, तोच उतार जावन आसा, जेजूच उतार जावन आसा. हांवें तें अनुभव केला, तुमी अनुभव करा म्हणून आमकां परत ती आपोवणें दिता. वय तिच्या जिणे मुखांतर आमकां शिकोवंक मेळटा. आज केदाळा जेजूचे ती शुभ वार्ता आमी काळजान स्विकार करता. खंडीत जेजू क्रिस्त मेलो, वय तो पुनर्जीवन जालो आनी ताचें तें बावार्थ दवरल्याक आम्हा सर्वांकी पुनर्जीवनपण आसा आनी आमकांय सर्गी घेणें आसा. वय आमकांय तेसलेंच भाग देवान फावो केला. हर एका मनशा कुळाक आपोवन व्हरूंक जेजू परत येता आनी आमकां तो आपोवन व्हरता. कोण ताच्या निरिक्षेंत, कोण ताचें तें भावार्थ दवरला, तांकां सास्तीक जिवीत आसा. वय भाव भयणीनो, आज आमी तें जिवीत आमचें तें स्विकार करीचें जाल्यार मोरी मायन कशें तो शब्द स्विकार केलो, ती बरी खबर स्विकार केली, तशीच आमी स्विकार करया आनी चवळ आमकांय पुनर्जीवनपण आसा. आमेन.